बिचोलेच्या म्युन्सिपाल्टीच्या कचरा वेस्ट प्लांटाचेर आज विजीट केली. संपूर्ण अर्थ खूब बऱ्या पद्दतीन काम कचरो ट्रीट करपाचें करता की जेणे करून 24 वरांच्या भितर त्या कचऱ्याचें ऑर्गेनीक मॅन्युअर हें तातूंतल्यान जाता. ही बरी टॅक्नॉलॉजी. आज हांव म्हज्या बरोबर बिचोलेचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, डॉक्टर शरद काळे, संपूर्ण अर्थ बाकीचे सगळे जाण, आमचे DMA, DOP आनी ताच्या उपरांत MD सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट पुराय गोंयांत हीच संकल्पना सगळी कडेन राबोवपाचो अशा पद्दतीची संकल्पना आसा. म्हणून तांच्यांनी आज विजीट मुद्दाम सगळ्यांक हांगासर आपयल्लें आनी तांच्यांनी करपाचें हांगासर थारायलें. टॅक्नॉलॉजी आसली पळय न्ही, ग्राइंडींग, मिक्सिंग आनी sieving is 3. Grinding is first, then mixture, and then sieve. Shredding करते. Shredding, mixing, and packing. Very good. Congratulations to you all. चलो. संकेताक जर तुम्ही पळयशात आनी आमच्या बरोबर आज खास आसलो मनीस म्हणटात तो आमचो सायंटिस्ट डॉक्टर शरद काळे. बेजिकली विशय कितें आसा तर बेजिकली आमचे जे वेस्ट आसा, स्पेशली जे वेट वेस्ट आसा, हे डिस्पोज करपाचो विशय आसा. सो आज जेन्ना आमी पाहणी केली जाल्यार डॉक्टर शरद काळेन बरो कॉन्सेप्ट आसा की आमचो जो वेट वेस्ट आसा हो जो ते कल्चर आसता हे वेट वेस्टा पासूनच करता. ताच्या बरोबर मिक्स करप, पयलें मिक्सिंग, मागीर श्रेडींग आनी मागीर ड्रायींग, आनी त्याच्यामुळे तो ताचो जो pH आसा, जो एसिडीक आसा तो न्यूट्रल येता, अरावंड 7 येता. आनी ते जे निमाणी जे मॅन्युअर करता तुमी हातीन घेवन जर पळयशात जाल्यार ताका वास येना, ते ऑर्गेनीक मॅन्युअर जाता आनी ते आमी आमच्या शेतकऱ्यांक वापरूं शकता. आनी हो सगळो प्रोसेस आसा तो 2 दिसांचो आसा. 2 दिसांनी हे सगळें जाता. राज्याच्या मुख्यमंत्र्याचें एक सदांच आसा आमचें स्वच्छ गोंय, हरीत गोंय, ब्युटिफूल गोंय दवरपाचें. आनी सगळ्या म्युन्सिपाल्टींनी हो जो कॉन्सेप्ट आसा आनी पंचायतींनी एडॉप्ट करचो. फुडले 2 म्हयने मुख्यमंत्र्यान सांगला सगळे पंचायती, म्युन्सिपाल्टी, BDO, COs आपापले टिमी घेवन हो आमचो हे दाखयतले. हे जे आमचे जे आमी स्वेज ट्रिटमेंट प्लांट आमचो दाखयतले. आनी तांच्यांनी अशेंच तांच्या पंचायतींनी, म्युन्सिपाल्टींनी करचें, ज्यामुळे वेस्ट जो आसा, वेट वेस्ट खास करून, ताची सगळी काळजी घेतली. ड्राय वेस्टाक इश्यूज कांयच ना. म्हाका जाल्यार खूब हांगा काम अशें कम्फर्टेबल जालें की हांव 4 लोकांक सांगता हांगा येयात, काम करात, तुमची रोजी रोटी चलतली. खुबशे लोकांक हांवें सांगलें केलें, खुबशे लोक हांगा येयलो आनी चडांत चड आमी बायलां काम करतात हांगा. जेंट्स कमी आसा, बायलां चडांत चड आमी प्लांटार काम करतात. आनी हांव हांगा सर येवन सरान म्हाका आमकां सगळ्यांचे हे केल्या बद्दल हांव सराक मना पासून सराचे आभार मानता.